आतां आमी करजमाच्या काळार आसा. खुर्सावाटेचें भक्तीपण आमी आदारता. आमच्या फिरगज्यांनी आमी लायकी खुर्सावाट चलोवन व्हरता. पूण म्हजें एकलें इश्टीन फोन करून विचारी लागलें, तांच्या फिरगजेंत फादराब मात्र खुर्सावाट करता, लायकांक अवकाश ना गे म्हणून. ह्या विशयांत तुमी कितें म्हणटात फादर? एक सवाल आमकां विचित्र दिसूंक पुरो. खंयची दियेसीज, खंयचे खंयची फिरगज तें आमकां गरजेचें न्हय. पूण त्या सवाला फाटलो संदेश, त्या सवाला फाटलो विचार आमी करचो बरो. Catechism of the Catholic Church इगर्ज मातेची अधिकृत शिकोवणो आटापचो एक बूक आसा. ताका Catechism of the Catholic Church म्हणटात. मोटव्यान CCC, Catechism of the Catholic Church. आनी हातून तशेंच इगर्ज मातेच्या हेर दस्तवेजांनी लायकांचो आनी मागलेल्यांचो पात्र कितें ह्या विशीं भोव आपुरबायेन विवर दिला. प्रतीक जावन दुसरी वातिकान महासभा, दोन वातिकान महासभा आसात. ह्या दुसऱ्या वातिकान महासभेची दस्तवेजां हातून इगर्ज मातेंत एक नवें सवेंच वाडलें. म्हणजे वातिकान दुसरी महासभा इगर्ज मातेंत नवें सावाचें वारें वाळोवंक कारण जालें. आनी त्या महासभे उपरांत लोकांक अधिकृत रितीन भावार्था विशयंत, आमच्या समर्थी विशयंत शिकोवन दिल्ली आसा. आनी तांतल्या दस्तवेजांनी सामान्य याजकपणा विशीं उलयलां. सामान्य याजकपण म्हळ्यार कॉमन प्रिस्टूड. कितें सांगलां पळोवया. लुमेन जेन्सियम म्हणचें एक दस्तावेज आसा. खंयचें तें? वातिकान दुसऱ्या महासभेचें दस्तावेज. कोंकणींत ताचो तर्जुमो करचो जाल्यार संवसाराचो उजवाड. हे दस्तावेज लोकांच्या आनी भावार्थ्यांच्या याजकपणा विशीं उलयता. प्रेस्बिटोरियम ऑर्दिनीस आनी एक दस्तावेज आसा, decree on the ministry and life of the church. याजकांचें जिवीत आनी मनियारपण ह्या विशयंत परगट जाल्लें एक दस्तावेज. तें लायकांच्या याजकपणा विशीं आनी याजकांच्या याजकपणा विशीं उलयता. पळय म्हाका भोवन आनी भयणीनो, याजक आसात तांकां एका प्रत्येक मिसांवा खातीर मागलां. त्या देखून आमी तांकां मोणयेरी म्हणटा. तो एक साक्रामेंत. हेर जो कोणें पवित्र स्नान घेतला तो जेजूच्या 3 मिसांवांनी वांटेली जाता. याजकी मिसांव, प्रावादी प्रावादपणाचें मिसांव आनी मोणयारपणाचें मिसांव, प्रिस्टली, किंगली आनी प्रॉफेटीक, प्रावादी, याजक आनी रायाळ. आतां आमी पवित्र स्नान घेतलेले हर एकले एका याजकपणांत वांटेली आसा. पूण आमचें म्हणजे साद्या लोकांचें याजकपण आनी एका मागलेल्या याजकाचें याजकपण वेगवेगळें. दस्तावेज म्हणटा, certain members are called by God and consecrated by the sacrament of holy orders, by which the Holy Spirit enables them to act in the person of Christ for the service of all the members of the church. याजकी दीक्षे मुखांतर देव एका व्यक्तीक एका निर्दिश्ट कामा खातीर, मिसांवा खातीर आपयता आनी पवित्र आत्म्याच्या स्पिरितान जेजूच्या जाग्यार रावन, जेजूचो प्रतिनिधी जावन, इगर्ज मातेच्या आनी भावार्थ्यांच्या सेवे खातीर ताणें आपणाचें जिवीत समर्पिशें ताका कुरपेन व्हरता म्हणटा दस्तावेज. हांवें तुमकां सांगलें, याजकांक एका निर्दिश्ट मिसांवा खातीर आपयलां, पूण पवित्र स्नान घेतलेलो हर एकलो जेजूच्या याजकपणांत मेतेर जाता, पूण तांची जबाबदारी, तांचो पात्र वेगवेगळो जावन आसा. दुसऱ्या वातिकान महासभेचे आनी एक दस्तावेज आसा, साक्रो सांक्तुम कोंचिलियो, म्हणजे देवस्तुते विशयंत शिकोवन आटापची हें दस्तावेज. थंयसर लोकाच्या याजकपणा विशयन उलयलां आनी लितुर्जींत म्हणजे मिसा वेळार कितें लायक आनी करयेत त्या विशयन तें दस्तावेज म्हणटा. प्रत्येक जावन चार विशय थंयसर आटापल्यात. पयलें, सर्वर्स, मास करचें म्हूण आमी आयकलां न्ही, मीस रजार करचें. लायकांक अवकाश आसा मीस रजार करूंक. आमच्या फिरगजांनी आल्तार भुरगीं आसात, चलयो तशेंच चले. व्हडांनी मीस रजार करयेत, तातूंत कांय अडकळ वा बंदड ना. रिडर्स, लेक्टर्स म्हणजे मिसा वेळार वाचप परगट करचें, तसलें देवाचें उतर वाचचें न्ही, बगार परगट करचें. कॉमेंटेटर्स वा एम सी. आतां चिंत्या, एक व्हड दिसो सक्रामेंत आसा, तातूंत जायत्यो संगती आटापल्यात, जायत्यो रिवाजी आसात, जायते रिच्युअल्स आसात. जावं पुरो, उमेदवारीन बिस्पा मुखार येवन दिंबी घालची, उपरांत बिस्पान ताचे हात मागचे, उमेदवारीन सरपडोवन मागचें, सांता भक्तांची लदीन गावची, हें सकट साद्या लोकांक कळचें ना कित्याक म्हूण. ते वेळार एकलो एम सी आसा जाल्यार तो त्या रिती रिवाजीचो विवर दिता जाल्यार हजर आसच्या लोकांक समजता. पळय, असलें काम एका लायकान करयेता. क्वायर, गायन मंडळी मिसाक भोव गरजेची आनी हे लायकांनी चलोवन व्हरयेता. पळया, ह्या सर्व संगती मुखांतर लायकांक तांचे याजकपण चलोवंक अवकाश करून दिला. आनी खुर्साची वाट एक भक्तीक कार्य, ती एक लितुर्जी न्ही, एक भक्तीक कार्य. आनी खंडीत जावन लायकांनी ती वाशी येता, लायकांनी ती चलोवन व्हर येता आनी आपणाचें सामान्य याजकपण तांणी भोव परिणामकारी रितीन चलोवन व्हर येता. तातूंत कांयच अडकळ ना वा तशें करचें थंय इगर्ज माता बंदड घालिना. देव बरें करूं. परत आनी एका सवाला सांगता तुमचें सवाल येता. मोगाचो. ये जेजू बालका नमन तुका, ये जेजू बालका वंदन तुका. बेसांव आमचेर घाल वळय कुरपेज, वेंगे तुज्या सदां सांबाळ दवर. बेसांव आमचेर घाल वळय कुरपेज, वेंगे तुज्या सदां सांबाळ दवर. Gesù barca.